प्रकट दिन सोहळा एक वड दबाजान हंगासर आमकां शिवोलीच्या या मठान आमकां पळोवपाक मेळटा. ते स्वामी समर्थांची महती आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी कित्येकशी भावीक खंयसून खंयसून काय जायना हजारोनी हंगासर येता आपली मनोकामना पूर्ण करपाचे देवाचे आशिर्वाद घेना. आनी हांव म्हणटा अक्कलकोटा पासून जेन्ना पादुकाचे हंगासर आगमन जाल्ले आसा तेन्ना सुद्दां हजारांनी लोकांनी तेचे एक म्हणटा तशें आमच्या गांवगणांत गोंयांत म्हणटा तशें तेचे दर्शन घेवपाक तेका सगळे लाभ घेतलेलो आसा. आज हंगासर आसतले सगळे हंगासर भक्तजन भक्तगण हंगासर आसा. स्वामी समर्थाचे जे जितले कितें हंगासर मंडळ आसा तेंच्या इतके उत्कृश्ट पद्दतीन हंगासर प्रत्येक कार्यक्रमाचे आयोजन करता आनी भाविकांक हांव तर आशिर्वाद मेळटा हे आमचे सगळे भाग्य म्हणपाचे. आनी आमी सुद्दां स्वामी समर्थाचे प्रत्येक गुरवारी म्हणटा तशें प्रत्येक बेरेस्तार आमी हंगासर येता आनी देवाचें दर्शन घेता आनी तेंची म्हती प्रत्येकाक मेळटा तो लाभ मेळटा हितून कितें शंका आसली. श्री स्वामी समर्थ. नमस्कार, हांव निलेश हिरणेकर, शिवोले स्वामी समर्थ मठा जो संस्थापक अध्यक्ष. आज स्वामींचो प्रगट दीन, स्वामी समर्थ प्रगट जाल्लो दीन, स्वामींची जयंती, त्या निमतान आमी हांगा स्वामींच्या मठान शिवोले आज मोठ्या संख्येन जयंती साजरी केल्ली आसा. आज पळोवंक जाल्यार गोव्याच्या तालुक्यांत हांगा जायतो भक्त आयल्लो आसा. अफाट गर्दी, इतली गर्दी म्हाका त्या दिसा पेक्षा आयज अशी गर्दी म्हाका दिसता. खूब खरेंच हांव सगळ्या गोंयचे सगळ्या स्वामी भक्तांचे मनांत काळजां खरेंच तेंचे कौतूक करता कारण इतले भक्त हांगा शिवोले स्वामी मठान येता. हांगा पळोवंक जाल्यार महाप्रसादाची योजना जी आसा महाप्रसाद कसलीच अडी अडचण येनासतना बऱ्या तरेन महाप्रसाद लोकांक सगळ्यांक भक्तांक बरे पैकी मेळटा. त्या नंतर दर्शनांक लागून वेवस्थीत दर्शन जाता. आनी आतां आज आमी मातशे आरती आनी पालखीच्या हितून मातसो टायमींग मातसो हे केल्लो आसा. पालखी जी परिक्रमा आसा ती साडे सात जातली आनी आरती साडे सातांक जातल्यो. त्या नंतर आमचे गोंयचे नामवंत कलाकार जेणे करून आमचे अक्षय नायक आनी भोकमी हेदे हे गायनाचो आतां सुमार कार्यक्रम आसा. स्वामी स्तुती कार्यक्रमाचें नांव आसा आनी हांव मागता सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन सांजे आठांक सुमार स्वामी समर्थ मठ शिवोले हांगा मोठ्या संख्येन उपस्थित जातल्या. आनी एकदां हांव तमाम गोंयच्या सगळ्या भक्तांचे भाविकांचे सगळ्यांचे मनानसून काळजांत सगळ्यांचे देव बरें करून म्हणटा. आजची उपस्थिती पळोवन खरेंच मन सारकें घालून येयलें आसा.